माझा एक प्रश्न असा, जेन्ना इनाफ आणि इनफ जेन्ना प्रोग्राम चालू असलो तेन्ना ॲडव्होकेट जस्टीस रिबेलोन तेणी म्हटलें की एक मंत्री आसा तोच एप्लिकेशनां घालता, तोच एप्रुवल दिता. हे तुमी कशें पळयता एज पळय अ आतां फर्स्ट ऑफ ऑल सांगपाचें म्हटल्यार तुका ही जी प्रॉपर्टी जी आसा पळय तो भाटकार म्हणटा आमचो जो टीसीपी मिनिस्टर आसा पळय विश्वजीत राणे आसा पळय तो आपली फॅमिलीची प्रॉपर्टी म्हणटा. अशें आमी आयकलां की तेंचे फॅमिली भितून जी ट्री आसा तेंची फॅमिली ट्री आसा पळय भितून आनी 50% वांटो आसा तेंचे ते सुद्दां आयज हांगासर मिटींग येयलेलें आसा ते सुद्दां त्या प्रोटेस्टाक सदांच येवन बसतात आमकां. जाल्यार तो जो म्हणटा आपूण भाटकार म्हणटालो जाल्यार तेंनी खंयसर विचार केल्लो आसा म्हणजे खंयसर तरी पेपरांचेर खंयसर घोळ केल्लो आसा आनी हो तो सगळो जो एरिया जी आसा पळय 5,70,000 स्क्वेअर मिटर जी आसा पळय ती तेणी खंयसर तरी फ्रॉड करून विकलेली आसा इतकेच कारणां खातीर की ताका हांगासर हो गांवाचो विध्वंस करपाचो आसा. जे जस्टिसान म्हटलेलें आसा की जो भाटकार आसा तो तोच पेपर करपी आसा तेजेच गव्हर्मेंटाचे मनीस आसा सायन मारपी तेच आसा भितून एक नंबर आणि 2 नंबर आसा म्हणजे 1 नंबर भितून भागाक आसा 2 नंबरू भागाक आसा भितून पंचायतू भागाक आसा म्हणून सगळ्यांक हांगासर हांवें एकदां हेन पयलीं सुद्दां म्हटलेलें आसा सगळ्याच्या इंजिनान हांगा ऑयल पडलेली आसा. ओके, थँक्यू सर.